सो फ्रेंड्स आतां हांव मोती दोंगरार येयला आनी सद्या हिंगा गेट बंद आहा, भितर वचपा जायना. आनी भायर रावन तुमकां दाखयता चोय ही चर्च ती चोयली आख्खो फूल कंपाउंड बरें आहा चोय हिंगा. मातसो झूम करून दाखयता तुमकां. आनी ह्यो वटेन बरो सनसेट जालो आहा चोय. हिंग सगळें तुमकां थोडो व्यू दाखयता. फर्स्ट थिंग थंय क्रॉसिंग आनी गाडी येते चोय. हो सकयलो व्यू चोयले कितू बिल्डिंगां आनी हें तें जालें चोय. इतली बिल्डिंगां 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 आख्खें गोंय काबार जालो आसता. गोंयान आतां उरलो ना चोय. सगळीं वयता थिंग चोय आख्खी बिल्डिंगां सगळे दोंगर बोंगर आतां ऑलरेडी काबार जालो आहाय. आनी चोय बरो सनसेट येयलो अशें काय बरें तर सगळो मातसो डीप हें आहा चोयलो. आनी हिंग न्ही सांजचो इवनींग जायते लोक येता चोय. कित्याक हो सनसेट पॉयंट बरो जाता चोय कितू लोक खाता. ह्यो अशें कोण आहा सगळो एरिया आतां आमी वयताय कित्याक चर्च बंद आहा न्ही. सो फ्रेंड्स आतां आमी मोती दोंगरार सावन घर पावले आनी स्पेशली हांव तो सनसेट चोवपाक गेलोलो म्हज्या कजना वांगडा आनी ती चर्च सो ती बंद आहलो म्हणटू हांव बेगीन घराक कितें येयला. आयज आहा एनुअल डे आमगे चेप्पला कडेन मांड्यार. सो थिंगा बेबीन पार्ट घेयलो आहा. बेबी तेंगे डांस कितें आहा तुमकांय दाखयता. आनी आतां तो 7 सुमार प्रोग्राम स्टार्ट जातलो. सो बेबी आनी ते चोय रेडी जाताय दाखयता तुमकां सगळें each and everything. Hi everyone. So friends चोय नायसा बेबी रेडी जाला. आनी काल न्ही आमी मारगांव गेलोली तेका हें टी शर्ट हाडपाक. हें टी शर्ट आनी तें पॅन्ट हाडलां ब्लॅक पॅन्ट. तेका लागून तें शॉपिंग करपाक गेलोली आनी तेका ते स्लिपर्स हाडले. सो 3 वस्तू हाडले तेका. आतां रेडी आहा मुगो डांसा जाली तुगे प्रॅक्टीस? हां नाचता मुगो तेंगे डांसा हें आहा. सो चोय आतां तेंगे केस केसो प्रोग्राम आहाय ते तुमकां थिंग सगळें दाखयता. आनी हें सगळें आमगे फादर ऑर्गनायज करता आमगेलो मांड्या वयलो आनी थिंग बरें जातलें. सो एन्जॉय करुया आमी या आनी सगळीं. सो आतां आमी वचपा भायर सरले चोय बायल आनी हाय कोराय. हाय my YouTube family. आनी कोयल्यान याय याय काम काम. सो आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयली कपला कडेन आनी चोय बरें घर काडलो चोयलें वयताय चोय. आतां कित्याक क्लायमेट बरो जालो थंड जालो तेका लागून फादरीन तो प्रोग्राम सांजचो दवरलो आहा. हे वटेन वयले वटेन आख्खी काजू जाते हे वटेन. तरी तुमगे रिक्षा टाटा रिक्षा सर्विसींग करपा बी जाय जाल्यार सो हिंगा हाडाय. सो हें टाटा हें हिंगा फकत टाटाचें काम चलता. टाटा सर्विसींग टाटा रिक्षांचें चोयलें. आनी तो पात्रां बरो तो. सो तेका सगळ्यांक आख्खें फूल फेसिलिटी आहा हिंगा. आनी सो चॅपलींग पावत येयली चोय. सो आतां पावल फ्रेंड्स आमी चॅपला कडेन. चोय आमगे चॅपल हें जायत पट तुमकां दाखयलें न्ही हांवें. आनी थिंग सगळीं आहाय ती बसोन ते वटेन वयल्यान. आनी बरें गार्डन आहा बरें केलां. गार्डन केलां म्हळ्यार मेनटेन बरें दवरलां. कित्याक गार्डन करपाक वेरी इजी पूण तेका मेनटेन दवरपा जाय न्ही. आनी ते वटेन सगळीं अशें करून लायक आंब्या झाडां मागीर पायनएपल चिकू झाडां मागीर हेचो ते निलपणस तेचो बी आहाय चोय आख्खे तो शिपत आहा चोय. चोयलें बरें हें केलां. थिंगा चोय जोजफ वाज आनी आख्खे फादरान कपेल न्ही आतां आमगे न्यू बांदिलां आख्खें चोय. हें म्हळ्यार हो पार्ट आहलोलो पूण हें रेजिडन्स हें आख्खें रेजिडन्स हें सगळें न्यू केलां. आनी हिंग न्ही ब्लेसींग सेक्रिमेंट आसतलो हे वटेन. सो तें काम चलता. सो चोयलें. सो हें चॅपला फाटल्या वचत हिंग सगळी ती स्टेज न्हेसयलो आहा. आनी हिंग हे भशेन आहा सगळो फूल सेटअप. सो ही न्यू स्टेज आख्खी बांदिल्ली फूल आनी बरें आहा हिंगा सिटींग अरेंजमेंट बरो केला. सो आनी हे फादरान चोय हे भशेन फाटल्या वचून केला आमगेल्या जो आतां न्यू फादर आहा तो क्रिस्टो. सो इती चोय थिंगा तो फुरिसा फाट इस्टरान न्हेसयलो तो आनी ती बोट. आनी आतां मातशें वखदान प्रोग्राम कॉमेस जातलो कित्याक म्युजीक आहा म्हूण हांवें वॉयस ओवर केला. हय, हांव अब्राहम आनी ही म्हजी पोतीन सारा. होय, हांव साराच्या एन्युअल डेयाक आयल्यात. आयज हिंग न्ही फर्स्ट सगळो डांस जाल्लो कित्याक तेंगे म्युजीक प्ले जाता बॅकग्रावंडाक तेका लागून हांवें वॉयस ओवर केला. आनी डांस बरो जालोलो आनी बरो लॉंग आसलेलो तो हांवें मातसो शॉर्ट करून तुमकां दाखयलो चोय. बरें जालो सगळें कित्याक ते लायटिंगाचेर हें केलां आख्खें चोय हायलायट. सोमी जेजू क्रिस्तान एका भुरग्याच्या काळजान वोपून दिलें आपोवणें. गोराब्याचो दिवो देवानूच फावो केलो आपल्या उतरा पोरमोणें. भुरगो देखीन वाडलो माय पाय क्रिस्पीत मन दिलो मोकांची. आनी हिंग सगळें जें देवान रचलां तें सगळें दाखयलेलें आख्खें. आनी आमगे हीं सगळीं दोतनी भुरगीं चोय कॅथेक्रिस्ट तेंच्यांनी सगळें तें रेडी केलां, एरेंजमेंट केलां. सो हो आहा तो चोय मुगे बाब ब्लॅक टी शर्ट घाला तो. सो चोय हे भशेन सगळो बरो जालोलो आख्खो फूल प्रोग्राम बरो हें केलो तेंच्यांनी सारको दिस्तू मांडावळ केल्या आनी सगळे भुरगीं जावं सगळ्यांनी बरे भशेन वांटो घेयलेलो चोय. आनी हे सगळे फादरांनी जावं कॅथेक्रिस्टांनी सगळें मॅनेज केलां आख्खो. सो फ्रेंड्स इतले आत्तां पावले आमी घरा. प्रोग्राम आतां स्टार्ट जालोलो आनी 10 सुमार काबार जाला. सो बाबा बेबी तेंच्यांनी पार्टिसिपेट केलेले आनी जायते भुरगीं आसलेली. सगळो प्रोग्राम जालो बरो. आनी होच धाकटो आयचो शॉर्ट आनी सिंपल व्लॉग केलेलो. सो ह्या आयच्या व्लॉगान इतलें. मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. Till then friends, take care, bye bye friends.